क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो कार्मेल रेडियन्स कार्मेलितांच्या ह्या यूट्यूब चॅनलाक तुमकां समेस्तांक स्वागत. आज आमी संभ्रमताव 27वो आयतार साद्या काळाचो आनी ह्या आयतारा आमकां आसा वांजेल लुकाचो 17वो अध्याय वळ 5 तावन 10. हांव पोर आयतारा 21 तारीखेर टेलिव्हिजन पळोवन आसलो आनी थंयसर चार्ली कर्क हाच्या मरणाचो संभ्रम चलतालो. ह्या संभ्रमाच्या वेळार ताच्या पत्नीन सांगिल्ली ही उतरां भोव दुखीची उतरां. दुकान सांगली ताणें भावार्थ म्हूण सांगल्यार आमच्या जिवितांत एक आमचो अनुभव, हो अनुभव आमी अनुभव करतानाच तो वाडटा आनी सडटा म्हणून. भावार्थ म्हूण सांगल्यार आमच्या जिवितांत मोगाळ बाब भयणीनो एक संवय आसा आनी ती संवय आमी सदांच जिवी दवरली तर त्या संवय प्रमाणे आमचें जिवीत वाडटा आनी सडटा. म्हूण सांगल्यार बरी संवय बरेपणच करून येता, पाड संवय जाल्यार आमच्या जिवितांत बरेपण करनासतना आमी पाड जाता. पूण संवय बरी आसल्यार केदाळय आमच्या जिवितांत बरेपण जाताच. भावार्थ म्हूण सांगल्यार एका तराची संवय. आनी जेजू जेरुसलेमाच्या कुशीन वेतालो आनी थंयसर एका आपोस्तलान ताचे कडेन एक विनंती केली, सोम्या सडय आमचो भावार्थ, सडय म्हजो भावार्थ. हांगासर ही उतरां वाचची तर एक फावटी धर्मदूत सोम्याला घेवन म्हणले आमचो भावार्थ सडय. सोम्यान तांकां सांगलें एक सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुकास हुमटून काडन दर्यांत वचोन उबो जा म्हूण तुमकां म्हणोंक जातें आनी तो तुमचें उतर आयकतो. एक रूख, तुतीचो रूख थंयसर आसा तर भावार्थ तुजे लागीं आसा तर तूं हुमटून काड तुकास आनी दर्यांत वचोन लाय म्हूण सांगल्यार तो रूख वचोन थंयसर लायतो आसलो आनी तो तुमकां आयकतो म्हणटा जेजू. आमी समजोवचें कशें असो अर्थ आमी समजोवंक प्रयत्न करचें तर मोगाळ बाब भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी सांगलां आसतलें जायते फावटी म्हाका एक घट भावार्थ आसलो जाल्यार हें सगळें सत्य घडटे ना आसल्यो. घट भावार्थ आसलो जाल्यार म्हजें एक बरें कुटुंब आसतालें. घट भावार्थ आसलो जाल्यार म्हज्यो पाड संवयो इतल्यो परिणामकारी जात्यो ना आसल्यो. भावार्थ आसलो तर हांव जायतीं कामां करतो आसलो. भावार्थ आसलो तर हांव आमच्या पिरगजेंत सहाय दितो आसलो. भावार्थ आसलो तर म्हज्या जिवितांत परिवर्तन घडचें. हें सांगप आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी सांगलां आसतलें. पूण एका रितीन सांगचें तर तें सारकें न्ही. भावार्थ म्हूण सांगल्यार खालें. भाव भयणीनो भावार्थ म्हूण सांगल्यार आमी जेजू संगी जियोवचें, जेजू बरी जियोवंक प्रयत्न करचें, जेजूची तीं कृत्यां आमी नियाळ करून तसलींच कामां करूंक आमी प्रयत्न करचें. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां जायते संदर्भ आसात, जायते संदर्भ आसात. पळया बरीं कामां करूंक आमी सोदून वचचें म्हणून ना. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जें कितें आमकां झळकता, जें कितें आमकां आमच्या वाटेर आमकां मेळटा थंयसर हांवें बरें काम केल्यार हेंच जावंक पडटा एक भावार्थाचें जिवीत. पळया आमी थोडे फावटी आमच्या वावरा खातीर कामा खातीर आमी बसार येता, या कारार येता, या स्कुटरार येता, या बायकार वेता, या रिक्षार वेता, या सोलोन वेता. वाटेर आमकां कसलेय एक बरी करणी करचो एक अवकाश लाभला. जर तर ती बरी करणी हांवें केली तर थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा की तो भावार्थ. आतां आमी बऱ्या सामारितानाची काणी आयकल्या, जेजून सांगिल्ली. तो बरो सामारितान कितें करता थंयसर त्या सोराच्या हातांत पडिल्ल्या त्या मनशाक राखता, ताका तो आस्पत्रेक व्हरता, थंयसर ताची शुश्रूता करता आनी ताका हर एका रितीन तो पावता. म्हूण सांगल्यार ती एक बरी करणी. चिंत्या म्हज्या ऑफिसांत काम करच्या जाग्यार हांवें एक बरी करणी करची. जावंक पुरो कोण एकलो बेजारायंत आसा ताका इल्लें बुजोवचें, ताच्या जिवितांत उजवाड हाडची, थोडी उतरां उलोवची. हांव घरा आसतना थोडीं कामां हांवें करी येत.
सगळीं कामां म्हज्या पत्नीनच करी जाय म्हणून ना, सगळीं कामां म्हज्या पत्नीनच करी जाय म्हणून ना. घरचीं कामां जावंक पुरो जाण घर नितळ करचें, जावंक पुरो वस्तू रोंबळचें, जावंक पुरो कुजनांत इल्लो आदार दिवचो, जावंक पुरो घर नितळ करचें, घराचें वाठार नितळ करचें, असलीं ल्हान ल्हानशीं कामां जर तर आमी केलीं आमच्या स्वंत कुशेन, तें ताणेंच करी हाणेंच करी जाय म्हूण रावच्या बदलाक हांव म्हज्या स्वंत कुशेन म्हजे त्राण उपयोग करन हांव तीं कामां करतां, तर थंयसर मोगाळ भाव भयणीनो भावार्थ आसा म्हणून अर्थ. तर भावार्थ म्हूण सांगल्यार आमी जेजूच्या स्पिरितांत जियोवचें. म्हजो भावार्थ चड जाय, म्हजो भावार्थ उणो जाला म्हणचें सारकें न्ही. केदळा आमी जेजू बरी जावंक प्रयत्न करता. जेजू बरी जावंक म्हूण सांगल्यार ताच्या नेसनांत न्ही, ताणें वाडयल्ल्या केंसांत न्ही, ताची कूड पळोवन ताची बरी घटमूट जायचे म्हूण तशें न्ही. जेजू बरी जावचें म्हूण सांगल्यार आमी निस्वार्थपणान, जेजून निस्वार्थपण दाखयलें. जेजू आमच्या पातकां खातीर कुर्सार मेलो. जेजून दुबळ्या धाकटींची साखरी केली. आनी मातेवाच्या वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा 25वा अध्याय, थंयसर जें कितें तुज्या ल्हाना भावा भयणींक तुवें केलें तें म्हाकाच केलें, कित्याक हांव विणगो आसलो तुवें म्हाका न्हेसोंक दिलें, हांव भुकेंत आसलो तुवें म्हाका खाण जेवण दिलें, हांव थानेंत आसलो तुवें म्हाका पियोंक दिलें, हांव बंदडीत आसलो तूं म्हाका भेट दिवंक आयलय, हांव पिडेंत आसलो तुवें म्हजी साखरी केली, हांव घरदार नासतना आसलो तुवें म्हाका आश्रय दिलोय. अशें म्हणटा आसतना जेजू बरी केदळा आमी जियोवंक प्रयत्न करता गे, तेंच जावन आसा भावार्थी जिवीत. आनी जेजू मुखार कितें सांगता? जेजू इतलें सांगता, तुमचे मदीं एकल्यान जोत आंबडूंक वा बकऱ्यांक सोरोंक म्हूण एक साकर दवरलो म्हूण चिंत्या, तो कामातावन फाटीं येतस बेगीन वच आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगत वे. तशें म्हणचे बदलाक वच म्हजें जेवण तयार केलां कर, पेंगटाक बांदून म्हजें जेवण जायचें म्हूण म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हूण तो सांगना वे. आपणें फरमायल्लें केल्ले खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावडटा. तशेंच तुमकां फरमायल्लें सकड करन जातस तुमी म्हणा जाय कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. भावार्थी जिवीत म्हूण सांगल्यार तें आमी आमच्या जिवितांत हिरो जावंक बैसरचें न्हय. बगार जें कितें हांवें करूंक जाय म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत क्रिस्ताच्या स्पिरिता मुखांत्र, क्रिस्तान दिल्ल्या त्या कृपे मुखांत्र, जेजू क्रिस्ता खातीर, जेजू क्रिस्ताच्या त्या स्पिरितांत जर तर हांव तीं कामां करतां, म्हजें जिवीत जियेतां, मागणें जिवीत जेजू मागणें करतलो. जेजून हेरांची साखरी केली, जेजू हेरांक पावलो, जेजून हेरांक बक्षिलें. म्हणटच म्हज्या जिवितांत हांव जेजू बरी जियोंक सकलीं तर म्हजो भावार्थ आसा म्हूण अर्थ. कित्याक म्हजो भावार्थ उणो जावंक ना, तो हांवें म्हज्या जिवितांत वाडोवंक ना. म्हजो भावार्थ उणो जाला म्हणचे तें सांगप आसा पळय, तें सारकें न्ही. कित्याक म्हजो भावार्थ म्हजे थंय आसा, गूंड आसा. हांवें तो जियोवंक जाय, तो अनुभव करूंक जाय. म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत, हेरांच्या जिवितांत हांवें पावल्यार, हेरांची साखरी केल्यार, हेरांच्या जिवितांत हांवें उजवाड हाडल्यार, जेजून सांगले बरी हांव जर तर उजवाड जालो हेरांच्या जिवितांत, ह्या मिठा बरी हेरांच्या जिवितांत हांव रूच दिवंक शकलो, हाका म्हणटात भावार्थी जिवीत. अशें जियोंक आमी प्रयत्न करया. ह्या आयताराच्या मिसा वेळार मागया जेजू लागीं आमकां दिवंक कृपा ही भावार्थाची. अशें आमी जेजूचें तें राज ह्या संवसारांत प्रगट करूंक आनी जेजूची बरी खबर हेरांक आमच्या कृत्या मुखांत्र, कामा मुखांत्र दाखोवंक प्रयत्न करचें, हेंच जावन आसा भावार्थी जिवीत. आमेन.